करो. गाडी गाडी. सायडीक बॅकग्राऊंड दिता. चल चल चल, आहे ना. कोण पळयना रे. तूं दाखय. यो मरे, यो. हय, रिव्ह जाला. वाजून वाजून. केळा. हॉटस्पॉट दिलो. कोणाला सगळं. उदक जालें. निसर जालें हा, निसर आनी खंय नाका रे. वलचाल मोबाईल. हय भाऊ, असो राव, असो राव, आतां सांगू. हॅलो, हां सांग. वा, तुमी आतां पळयता आसतले, आमी आतां सद्या परत एकदां जीएमसीचो जो सर्वीस रोड आसा, जीएमसी सायडीच्यान बांबोळे जो सर्वीस रोड आसा थंय येयल्ले आसा. आमी जो मिनिस्टर, पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर काब्राल एवरी टायम म्हणटा की आमचे सगळे सारके आसा, तुमी हाडून दाखोवचे आमकां. ताका लागून मुद्दम हांव सर्वीस स्टार्ट जावचो रोड हांवें रावलो आसा, पळोवपाक रावलो. लोकांच्यान म्हाका फोन येताले, लोकांच्यान म्हाका फोन येताले की हांगा उदक भरलेलें आसा म्हणून. आनी आमी इंजिनियरांक सांगलें, ते क्लीन करता, हें जाता, सगळें जाता, पूण हांगा जें उदक कमी जावपाचें आसा तेजो मेन मार्ग लास्ट टायम सांगलेलें की हो इंजिनियरींग फेलियर आसा म्हणून. आनी मुद्दमून सांगपाक सोदता, जो इंटरनॅशनल लेवलाचेर जे आमी गोवा सद्याक जी 20 होस्ट करता, ते जी 20चे जितले हें आसा तांकां फक्त ह्या रोडांतल्यान वयचें पडटा. कित्याक हांगा सगळे जो ग्रँड हायत आसा तो एक वेन्यू आसा. तांकां ह्या बुट्टेच्यान ही जी फ्लड जाल्लो आसा, मतलब फ्लडींग जाल्लें आसा, भरलेलें आसा, ह्या फ्लडिंगाच्यान वयचें पडटा. जीएमसीचे जितले पेशंट येता, जावं डॉक्टर आसा, जावं आमचे नर्सीस आसा, जे स्टाफ आसा जीएमसीचे, जावं तेंचे रिलेटिव्स आसा, तांकां सगळ्यांक हांगांतल्यान वयचें पडटा. एम्बुलन्सीक हांगांतल्यान वयचें पडटा. एवरी टायम आमी सांगलें आसा, पूण तो तो हें आसा, तेंची काम करपाचें आसा ती उपद्रव जाल्ली आसा. आनी तुमी पळयता आसतले, हांगा ब्लॉक जाता रस्तो. जितक्यो गाडयो वयता हांगा ब्लॉक जाता, सामको स्लो जावचें पडटा आनी ताका लागून खूब जाणांक लेटूय जाता मातसो. फुडें वचून पळयता आसतले, आख्खो हांगा उदक भरलेलो आसा, सबमर्ज जाल्लें आसा आनी टोटल फ्लडींग जाल्ली आसा. मिनिस्टर जावं सीएम आपणाच्या बाबतींत व्हडले व्हडले उलोवन दाखयता, पूण जेन्ना ग्रावंड रियलिटी, ही ग्रावंड रियलिटी आसा, जेन्ना ग्रावंड रियलिटी पळयता तेन्ना हें डिफरंटूच सिट्युएशन आसा. उदक सारकें भरलां आनी ते एक्सेप्ट करपाक रेडी ना. म्हाका दिसना तेजे मिनिस्टर आसा काब्राल पासून ह्याच रोडांतल्यान वयता, तो रावन पासून पळयता की हांगा उदक भरलेलें आसा म्हणून. तांकां जेन्ना जी 20चे कोणी जो डिग्निटरी आसा पळय ते सांगता तेन्ना उठतले काय कितें. हांव आमचो आयज डिमांड करतलो, जावं आमचो हितून घाल सांगतलो, एसेंब्लीन सांगतलो की हें जें आसा हें उदक भरता तेका कोण रिस्पॉन्सिबल आसा. एवरी टायम आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता ते आन्सर करपाक रेडी ना, कित्याक हो जो आसा तो डिजायन फेलियर आसा. हांगा कितले उदक गेलें पासून जाल्यार. उदक वचना. हांगा चोव जाल्लें आसा आनी हें उदक भरोन उरता. आनी लास्ट टायम तुमकां खबर आसा, हें हांगा ओपन आसलें, आमचें भरलेलें. आतां सारकें बुरशेपणां जाल्लें आसा. उदक इतलें बुरशेपणां जाल्लें आसा आनी हांगा कोण पळोवपाक सोदना, हें सोदना. परत उदक भरचें आनी हांव आमच्या मिनिस्टरा कडेन हांवें तुका जेन्ना जो एक्स बीजेपीचो एमएलए आसा तांकां फोन मारल्यार तुवें तांकां हांगा येवन तुवें पळोवचें. हें सगळ्यांक लागता, हें आख्खे गोंयच्या लोकांक लागता की जीएमसी आख्खे गोंयचे लोक येतात, तशे दुसरे भायले स्टेटीचे वचून लोक येतात आनी बाकीचे जे वेगळे आसा, दोनापावल वचून वचपाक होच रोड आसा. सो सगळे जे आसा ह्याच रोडा वयल्यान वयतले. स्पेशली गव्हर्नराक वचून वचपाक जाय जाल्यार ह्या रोडांतल्यानूच वयचें पडटा. तुमी पळयता आसतले, ड्रेनेज ओवरफ्लो जाल्ली आसा, भरलेली आसा आनी परत उदक भितर भितर येता. मुद्दम दाखयता तुमकां, ही आख्खी एंटायर ड्रेनेज आसा ती ओवरफ्लो जावन भायर सरता, उदक भायर पडटा. म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता आसतले कितलें उदक भरता तें. हें उदक भायर वचना, हें उदक हांगाच उरता. फुडें दाख.